जे इरिगेशन म्हणटात आनी एक सुरवातीक जी गेट ओपन करतात आनी 8 आनी 9 किंवा सोडटात पळय न्ही तें थ्रू आवट चालू आसता. म्हणजे टेल एंडाक जे आसा पळय न्ही शेतकारी चड करून सालसेतीन बीन शेत चड रोयना आनी चुकून थोडे आसतात. म्हणजे चुकून जे थोडे रोवपी आसात बागायती करपी आसात तांकां आमी पायपलायन थोडी घातली जर जाय जाल्यार तांकां पंपान उदक दिवपाक लायता. म्हणजे जातलें अशें की आमचे डॅमाची स्टोरेज आमी प्रोटेक्ट करतले आनी जे जाग्यार शेतकाऱ्यांक खरी गरज आसा थंय आमी काही ठिकाणी पंपान आनी पायपान आमी उदक दिवंक शकतले. आतां पर्यंत आमचे कडेन सिस्टम जे आसा पळय सगळे कडेन हाफ रावंड पायप म्हणजे शेतां भितर जे आसा पळय न्ही ते हाफ रावंड पायप आमी घातिल्ले आसा. काही ठिकाणी मोडल्यात पूण काही ठिकाणी जे चलतात पळय न्ही तें उदक वचत रावता. म्हणजे आमी शेतकाऱ्यां भितर जागृताय हाडपाक जाय की मॉडर्न मेथड ऑफ इरिगेशन स्प्रिंकल सिस्टम वगैरे वगैरे काही शेतकाऱ्यांनी वापरले ना अशें न्ही पूण चड करून शेती खातीर भात शेती खातीर उदक जे आमी सोडून दवरतात म्हणजे कुणग्याचे कुणग्यो शेताचे शेत सारकें उदकान उफाट भरून वता पळय न्ही तें जावपाक दिवपाक जायना. तातूंतल्यान पीक सामकी बरी येता अशें आसना. उलट मुळाक जर चड उदक आसलें जर जाय जाल्यार रॉप जें आसा पळय न्ही तें बिगडटा. तर दोन कडेन ही पद्दत आमी घेवपाक केली आसा मॉडर्नायझेशन. एक आमचे अंजुना हांवें जशें आतां साळावलीर सांगलां तशेंच अंजुनाचें उदक जें आसा पळय न्ही तेंय बी आमी तशेंच सेव करून पळयतले जेणे करून फुडल्या वर्सा सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबराच्या कंट्रोल तशें केलें शेतकऱ्यांक जाय शेतकऱ्यांक मेळटलेंच उदक हातूंत दुबावूच ना. पूण त्या बरोबर आमी डॅमा भितर उदक स्टोर करून दवरूंक शकतले. हें हांव फुडल्या वर्साच्यान करूंक पळयतां कारण एक स्कीम आमकां पास जाल्ली आसा मॉडर्नायझेशनाची. ती मुखाल्ले 1 म्हयन्या 2 म्हयन्याक आमी टेंडर करतात आनी तें काम सुरू जातलें. चड करून आमच्या अंजुना साळावलीचे बी त्याच लायनीचेर आमी काम करपाक केल्लें आसा जेणे करून तें उदक आमकां हांगा मेळटलें खंय मेळटलें एन्टायर सावथाक मेळटलें. तिसरी गजाल म्हणजे नंतर जी आयल्या हांवें पळयली ती म्हटल्यार अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही तातूंत सिल्टेशन खूब जाल्लें आसा. हें सिल्टेशन काडपा संबंदी आमी टेंडर एक क्लोज करतात. तें जर सिल्टेशन काडलें जर जाय जाल्यार कमीत कमी 30 दिसांची उदकाची स्टोरेज आनी वाडटा. कारण थंय इतल्या वर्सांचो भरपूर गाळ जो आसा पळय तोच असो गाळ साळावली डॅमाक ना पूण ह्या डॅमाचेर आसा अंजुना डॅमाक आसा. तर अंजुना डॅमाचेर गाळ जो आसा पळय तो आमी काडपाक पळयता. तो ऑप्शनाचेर काडटले आमी आनी तो काडलो म्हणटरी आमकां सादारणशे 30 दिसांची स्टोरेज आनी वाडूंक शकता. म्हाका सोमाराक सारको डिटेल रिपोर्ट येतलो की कितलो क्वांटम आमी काडचो पडटलो आनी हो न्हंयतलो गाळ त्यामुळे तो शेतकरी वापरूं शकता. म्हणजे अशें कोणी बागायतदार वगैरे आहा ते वापरूं शकतले. तर ताजे ऑप्शन कोण घेतले पळोवपाचें मागीर आनी तो काडलो जर जायत हांवें सांगलां तशें आमकां उदकाची स्टोरेज आनीक अंजुना डॅमाक वाडटली. दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही हाजे मागीर नंतर विचारात तुमी दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही तो बोरवेल्स आमचे चिमला